हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग केशें सगळी बरें आहे न्हू च्या बीन केली चल आमगे चाये लागून तांदळां भाकरी जाता हेजे मम्मी करता भाकरेचो तांदळांचे कोयलोळ्यो ते कंदलय उकडी तांदळां खंय त्यो रात फुगोंक आयिल्ले मामीन ते इचय भाजी ती रात रेफिनान केलो ती सांगलो न्हू रेफिनान भाजी केलो म्हणून इचय ती भाजी तांदूळ बीन घालून सगळें सोयाबीन पोटेटो घालून आनी थंय च्या बीन पिवन मागीर मेळटा. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fight. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. थंय तेमकां सोडें बीन बांदिल्ली बोकडां बीन बांदिल्ली हावड बीन हाण गायला हाचे हावड बीन पयलीं सुजामा डॅडीन हाडून दवरली कामां आसा तेतून घेनच ती हावड तेमकां वाटेर मेळटा जाल्यार हाताय बरें हाताय न्ही चोय कसो पालता चोय म्हाकाय ना खबर ना ते पाल्याचें बरें आहा ते कळना हेंक बीन आतां हावोवपा जाय हावयता तेमकां. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. आतां चोय न्हंयको वयता मातशें काल थिंग गेलो न्हू सुरी थिंगा सोडिला ती सुरी आसा जाल्यार चोवपा वयता थिंगा कोण घेवन गेल्या गेलो चोयता नियो घेवन वयता नियो येत जाल्यार नियो घेवन वयता ना एकलो वयता मागीर कळना कोण न्हय आज सुद्दां बीन ना खंय गेला पोवपाक गेला आसतलो चोयता नियो येत जाल्यार ताका घेवन वयता नियो बायकाचेर वयता नियो घेवन येयलो तो न्हंय कडेन काल येयलो थिंगाच चोयता नाय मेळटा जाल्यार चोय चोय कितें करून उदकांतल्यान भोंवता कॅनलां भोंवता तेच करून यो हांव वयता तेश वयता यो घे रे गे नियो तण खावपा लागल थिंगा बघून चोया येत जाल्यार चोया नियो वयता चोय नायफ बीन मेळटा आमकां वयताय तेका नियोक मातशें न्हावयलो थिंगा उदकां आनी वयता येता चल रे बस चलया चल घर वयता घर वचून मागीर मेळटा बायकाचे आख्खे बसल म्हणटा हालयता त्या पेट्यान जायल म्हणटा देंवपा लागून कित्याक तेका लागून दोन वचपा पडटा तेका मागीर थंय पावलो घरा आतां वचता कडक सारकें चडक कडक त्या दिसा सांगिल्लें न्हू हीट वेव चलता भायर सरनाका म्हणून चडक कडक वच सारकें गरम जाता चड येयलो घरा शेत तणार उदक बीन घाता आनी हेच्या व्लॉग मातशें लेट जाता नेटवर्क मेळना घराको सारको कळना आनी ते खंय गेल्यार देखून मेळना सारकें नेटवर्क अपलोडिंगा बरो टायम वयता तेका लागून मातशें व्लॉग लेट येताय आमगे जेवण बीन रेडी जालां दाखयता हाजेर कितें रांदलें तें दाखयता रायस जर सदां करता आमी रायस आनी कोळी कसो कोळी गो ताल्ले घालून कोळी ताल्ले आनी बांगडे फ्राय केले आनी ह्यो माणक्यो स्क्विड्स फ्राय केले तेणें आज बरें जातलें जेवण सो जेता जेवण गेलें चोय आतां दाखयता चोय आज मगे जेवण चोय बरें आहा न्हू ते सगळीं जेताय बसून जेवन बीन जालें आनी आतां तें काणींग आहा तें काणींग हाडलें पयर बाजारांत तें चलता
आख्खें चलता चोया बरें आसतलें चोयता चलपा लागून इजी काणीक दोनी पयले सायडीन दोनी तोंड उडोवपा जाय काणकाची मागीर चलपाचें चोय अशें करून सदां डेली हाती आसता तें बरें चलता सारकें चोय चोय कितें बरें चलून जालें तें सारकें अशें करून चलपा जाय बरें ना तें बरें तांबडें ना खावपाक कितें करून तें चोवपा जाय चोयता कितें करून आहा तें बरें आसा जाल्यार चोयता हा गोड आहा तें गांवठी तें बरें तांबडें ना म्हळ्यार गोड आहा ओके We lay awake in bed, the laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night. चोय आवड बीन आनी घायला तेम खाता हें थिंग कॅनलाको गेल्लो आवड हाडपाक आनी घायल्या आतां चोय तेमगे सगळ्या कोंब्यांकलो टायम जाला ही चोय आहाय चोय सगळीं कितें करून ती चोय सगळीं चोय तें रेपिना भितर गेलो तेची ही सगळीं लूट माताय भितर वचपा लागून चोय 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 ताकी चोय कितें करून हें करता तेका मारपा लागून मागीर उडी मारता ती समती तेजी मागीर चोय मातशें आतां हिंग बाटां क्लीन करपा लागून येयलें क्लीन कोताय बाटां सगळें सकयल लागता पाल जालो आहा न्हू ते रेफिना सान माता मामी चोय आहा थिंगा चोट्टी घातलें हिंग उज बीन घायला चोय पाल चड जालो न्हू सगळें क्लीन कोताय मातशें आतां Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. आनी हो विडियो आतां हिंगा कवर करता चड मागीर लांब जाता न्हू तेका लागून सो लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय आनी कोण चॅनलाचेर न्यू जाल्यार सबस्क्रायब कराय सो फाल्यां मेळटा परतून टेक केअर बाय बाय